1972च्या पहिलीची घराक कायदेशीर मान्यता म्हणजे म्हणता असताना म्हटला की 1972 पूर्वीच्या घरांना कायदेशीर मान्यता हे सांगता असताना आज संदीप जॅकीस उलयता असताना त्यांनी सांगले की त्यांना घर कायदेशीर असा अशी खंयचीच सर्टिफिकेट त्यांच्याकडे नासली. आता ती दिवपा खातीर दोन सर्टिफिकेट्स ज्यो आमी दिता. एक ताजो प्लॉट हो जो आसा हो सेटलमेंटात आसा हो प्लॉट दिता. दुसरी पंचायत किंवा म्युनिसिपालिटी ताका सर्टिफिकेट दितले आणि ही डायरेक्टली सेक्रेटरीक पावर आसा. खंयसरूच पंचायत बॉडीच्या मिटिंगेक सुद्धा रावपाची गरज ना. विदिन द 7 days सेक्रेटरी शूड इश्यू द सर्टिफिकेट. ताणे अप्लाय केल्या उपरांत तेका तुझे घर लीगल आसा किंवा तुझे घर कायदेशीर ही फक्त 1,000 रुपया भरून ही तेका सर्टिफिकेट मेळटली. घडये कदाचित थोड्या जाणांक तुम्ही म्हणटले की ह्या दोन्ही सर्टिफिकेटीचो फायदो कितें, माझे घर तर आसात, पण एक म्हणजे तेका पूर्णता कायदेशीर मान्यता दिवपी ही सर्टिफिकेट असतली. आणि त्याच बरोबर इन फ्युचर तो जेन्ना कन्स्ट्रक्शनाक वयतलो किंवा तुमच्या फुडल्या जनरेशनांतलो कोण जरी कन्स्ट्रक्शनाक गेलो आसत जाल्यार ह्या दोन्ही सर्टिफिकेटीचो तेका खूब मोठ्या प्रमाणात आर्थीक आणि लीगल ह्या दोन्ही गोष्टींक जो आसा पळय आणि फायनान्शियली आणि लिगली ह्या दोन्ही गोष्टींचो तेका खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो.